सर्गी यात ब्लेसिंग टायमुकान मोगाच्या भावा आणि बहिणीनो मार्चची 10 तारीख मंगळार 2020 आणि सो दिसपट्ट्या मिसाची वसपा आणि कीर्तन. आज आम्ही सांजवांव ओगलेवी जेजुईत मारतीर हांचे स्मरण करता. पहिले वर्सा दानियल प्रवादीच्या पुस्तकांतले अध्याय 3 ओळ 25 तावन आचार्य उज्यामध्ये उबो रावलो आणि ताणे अशें प्रार्थना केलें, तुज्या नांवा खातीर आमकां सदां काळ सांडी नाका, तुजे करार रद्द करी नाका, तुज्या इश्टा अब्राहमा खातीर, तुज्या सेवका इसाका खातीर, तुज्या भक्ता इस्रायेला खातीर तुजी काकूट आमचे वयली काडी नाका. मळबाच्या नेखेत्रा सारकी आणि दर्या वेळेचे रेवे सारकी अगणित संत तुवें तांकां बसयल्ली. सोम्या आमी आतां सगळ्या राष्ट्रां परस ल्हान जाल्या. आमच्या पातकांक लागून सगळे पृथ्वीर आज लोक आमची बेपरवा करता. ह्या काळार आमकां कोणूच फुडारी ना, प्रवादी ना, राय ना, होम ना, यज्ञ ना, अन्न बली ना, दुंपू ना, तुजे मुखार प्रथम फळां भेटोवंक आनी तुजी कृपा जोडून घेवंक जागो ना. तरी दुखेस्त काळजान आनी खालत्या मनान आमी येता. आमचो स्विकार कर. बोकऱ्यांच्या आनी पाड्यांच्या वा हजारांच्या हजार पुष्टी शेळयांच्या ओम बलिया भशेन आज आमचें बलिदान तुका मानू. सगळ्या काळजान तुजो पाटलाव करूंक आमकां निर्मी, कित्याक तुजेर विश्वास दवरतात ती केदीस लजेक पडची ना. आतां आमी सगळ्या काळजान तुजो पाटलाव करता, तुजी भिरंत धरता आनी तुजे मुखामळ सोदता. आमकां लजेक पडोवंक दिनाका. बगार तुज्या दुलोबायेन आनी तुजे व्हड काकुळटीन आमकां चलय. देवाचे उतार हे देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. तुज्या काकुळटीचो उगडास कर सर्वेस्परा. तुजे वाटो म्हाका वळखोंक दी सर्वेस्परा. तुजे मार्ग म्हाका दाखय. तुज्या स्वताच्या वाटेन म्हाका सोलोन व्हरून म्हाका शिकय. कित्याक तूं म्हजो देव, तूंच म्हजो तारक. देखून दीस रात तुजेर हांव विश्वास दवरनासा. श्लोक. तुज्या काकुळटीचो उगडास कर सर्वेस्परा. उगडास कर सर्वेस्परा. सुरवेर तावन तुवें दाखयलेले विश्वासीपण. केदीस विसरनाका पुर्विल्ल्या काळांचो तुजो मोग. म्हज्या तरणाटपणाच्या काळार केल्ल्या पातकांचो उगडास करिनाका. तुज्या निरंतरी मोगाक आनी बरेपणाक सरी जावन तूं म्हजो उगडास कर. श्लोक. तुज्या काकुळटीचो उगडास कर सर्वेस्परा. सर्वेस्पर बरो आनी आपल्या उतराक सुखाना तो. वाट सुकलेल्यांक तो सारक्या वाटेर हाडटा. कालत्यांक स्वताच्या मार्गान तो सोलोन व्हरता. दुबळ्या धाकट्यांक आपल्यो वाटो तो दाखयता. श्लोक. तुज्या काकुळटीचो उगडास कर सर्वेस्परा. उद्गार. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. आतां तर म्हणटा सर्वेस्पर, सगळ्या काळजान म्हजेशी फाटी येता. कित्याक हांव सगळोच बोळो आनी काकुळदार. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. सा मातेव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शिगवार्ता अध्याय 18 ओळ 20 आनी 1 तावन. तवट पेद्रून जेजूसाशी येवन विचारलें, सोम्या, म्हजो भाव म्हजेर सूख करीत आसा जाल्यार कितले फावटी हांवें ताका बक्षिसे? 7 फावटी गी. जेजून ताका जाप दिली. 7 फावटी न्हय, बगार 70 फावटी. कित्याक सर्गेंचे राज अशें म्हणयेत, एका रायान 1 फावटी आपल्या साकरालागचे लेख घेवंक शिवेली. लेख घेवंक धरले तितलेंच करोडांनी ताका देवे आसलेल्या एकल्याक ताचे मुखार हाडलो. पूण फारीक करूंक ताचे लागीं कांयच नासलें. देखून ताका ताचे बायले भुरग्यांक आनी ताचे मन आसलें सकट विकूंक जाय म्हूण ताच्या धन्याची हुकूम जाली. तवळ तो साकर धन्याच्या पांयांक पडून, म्हाका थोडी पुरसत दी आनी तुजें सगळें हांव फारीक करता म्हणून परती लागलो. धनी साकराचेर मोवाडलो आनी ताचें रीण माफी करून ताका वसोंक सोडलो. पूण हो साकर भायर गेलो तितलोच मेळ्ळो ताका ताचो एक सांगाती साकर. ताणें ताका 100 रुपये देवे आसले आनी ताका धरून उबो केलो आनी ताचो गळो चिरडून म्हळें, म्हाका देवे आसा, ते आतांच फारीक कर. तवळ तो सांगाती साकर ताच्या पांयांक पडून, म्हाका थोडी पुरसत दी आनी तुजें सगळें हांव फारीक करता म्हणून परती लागलो. पूण हो साकर आयकना जालो मात्र न्हय, ताणें रीण फारीक करीसर ताका आनी बांदेंत दवरलो. घडिल्ली संगत पळोवन हेर साकरांक भोव चड दुखलें
आणि जाल्ली सगळी गजाल तांणी येवन आपल्या धन्याक कळयली. तवळ धन्यान त्या साकराक आपणा उजीर आपोवंक लावन म्हणलें, नश्ट्या साकरा, तुवें म्हजे लागीं परतलें, देखून हांवें तुका सांगचें सगळें रीण माफी केलें. तर हांवें तुजी दया केल्ले बरी, तुवेंय तुज्या सांगाती साकराची दया करीची आसली न्ही. धनी इतलो रागान पेटलो की आपणाक देवें आसलें तें सगळें फारीक करता मुनासर त्या साकराक ताणें कासाप्पेच्या आदीन केलो. आनी तुमी हर एकलो तुमच्या भावाक काळजांतावन बक्षिनात जाल्यार म्हजो सर्गीय बाब तुमकांय तशेंच करतलो. देवाचे उतार हें. वखानी तुका क्रिस्ता.